CCR TV, Channel of God's Love. CCR TV पळयणारांक आमचो नमस्कार आणि इन कन्वर्सेशन विथ कार्यावळींत आमचो येवकार. साबार वर्सां जालीं कोंकणी संगीत मळार एक नांव खूब लौकीक जालां आनी आपल्या वावरा उदरीत आनी कोंकणी संगीत मोगयांच्या काळजांनी एक खाशेलो जागो कांतून दवरला. गितार उस्पांत, गितां गावपांत आनी कोंकणी संगीताचे आल्बम्स तयार करून तांणी वेगळेपण दाखयलां. साबार ताची कोंकणी कांतारां आमकां यूट्यूबाचेर आयकूंक आनी पळोवंक मेळटात. 100 अदीक कोंकणी संगीताचे आल्बम्स तयार करून ताणें इतिहास घडला आनी फास्टस्ट कंपोजर म्हूण लोकांनी ताका टायटल फावो केला. जोरी नोकरे खातीर तो आयज दुबाय रावणे करून आसा, पूण ताचें काळीज, मोन आनी नदर दुबाय सावन गोंयचेर आसा. गोंयांत घडटल्या घडणुकांचेर तो रोखडोच कांतार करून यूट्यूबाचेर अपलोड करता. आमकां खोस भोगता तुमचे भेटेक हाडूंक नुवें गांवचो कोंकणी म्युझीक प्रोड्युसर, मोदूर ताळ्याचो कांतोरीस आनी गितार रोजपी एडविन डिकोस्ता. एडविन बाब, आमचे CCR TV स्टुडियोन तुका आमचो मोगाचो येवकार. नेनल बाब, तुका चोडान चोड देव बरें करूं. आनी तेच परी हांव दिलो आसता CCR TVक म्हाका हांगासर तुमी येवकार दिलो, म्हाका हांगासर आपयलो, तुमकां चोडान चोड देव बरें करूं. एडविन बाब, एक चालतीच नदर मारल्यार खास करून कोंकणी संगीताचेर एडविन डिकोस्ता हें नांव एक्चुअली खऱ्यांनी म्हणल्यार गोरावें जालां. वेता थंयसर तुजीं कांतारां आयकोंक मेवतात. यूट्यूबाचेर गेल्यार जोडी मोडी कितलेच तरेचे आल्बम्स आसात यूट्यूबाचेर. जाल्यार हांव तुमकां विचारूंक सोदतां आनी तुवें आमकां सांगपाक जाय, आमच्या पळयणाऱ्यांक गोमोंक जाय, जाल्यार तुमची कोंकणी संगिता बाबतीन आनी कोंकणी कांतारांच्या बाबतीन ही सोयरीगत केन्नाच्यान जाली आनी कशी तरेन जाली? नेनल बाब, आतां तुवें म्हणलां तें उतर आयकोन म्हाका अदीक खुशी भोगली आनी अदीक उर्बा आयलीशी. म्हणजे एडविन डिकोस्टा हें नांव तुवें म्हणलां ते भशेन म्हाका, हांव एक सादो मनीस सारको, चड सादो आसा, म्हाका कांयच ना, पूण एक सदांच एक वीश आहली एक कॅसेट काडपाची. एक कॅसेट काडटलो म्हूण 79 हांव सारको वावुरलो, सारको बारीक पोट तिडकेन वावुरलो सारको, एक कॅसेट काडटलोच म्हणून. पूण देवान म्हाका 100 आनी अदीक करपाक बोड दिलें. तेंको दिलो, देवाच्या आदारानूच हांव फुडें पावलो आनी लोकान म्हाका तेंको दिलो. आतां तुवें तुजो प्रश्न म्हणजे आतां कसो कोंकणीच्या मोगार रेवडलो, सोयरीगत कशी वाडली, एक मेळ कसो जालो संगीत मळार? हांव पयलो सान कविता बरोवपी, हांव कवी. हांव कवी सारको, स्टार्टींग हांव कवी. ओके, पूण हें तुजें कवीचें रूप कांतारांनी दिसता, दुबावा विरेत रूप दिसता, पूण कवी हें नातें म्हाका दिसता जबरदस्त लोकांक खबर आसची ना, सोडून थोड्यांक जे तुजे कविता वाचताले ते फार वाचताले तांकां खबर आहा. हांव सगळ्या बुकांचेर, मासिकांचेर, पत्रांचेर कविता म्हजी आसतालीच त्या तेंपार. शिंकताना सारको शिंकताना हांव इस्कॉलांत. नवें गोंय सारकें वावराड्याचो इश्ट, 2 म्हयन्याची रोटी, मागीर गोंयची किर्नां फादर प्लांतन फारियाची, गुलाब, सिने टायम्स, ते सगळ्यांचेर हांव आसलो. म्हाका ती तेन्ना एक कविता म्हजी पब्लीश जाले उपरांत सगळे लागले, सगळ्यांचे येवंक लागली. हांव चिको म्हजो बरो फ्रेंड आसलो, यंग चिको. सो जायते फावटी ताका हांव कांतारां दितालो. म्हजी पयलीं आदलीं कांतारां दिल्यां ताका. आनी तेन्ना आमच्या गांवांत फादर सांतान कारवाला आसलो आनी फादर जॉन्सी पेरेरा. आनी फादर सांतान कारवालान म्हाका असलो पावरफूल सारको, म्हाका सारको मोगी आनी इतलो आयज म्हजी लो उबी जाता फादर सांतान कारवालाचें नांवूच काडल्यार ताणें तेंको दिलो म्हाका. हांवें तेन्ना एक बूक काडलो म्हजे कविताचो, तेणें फोर्स करून वाटसूर म्हणून कवीचो म्हजो बूक काडलो. आनी मागीर सगळ्या कविता येताल्यो, ऑल इंडिया रेडिओचेर वचूंक लागलो. मागीर जायती म्हजी ती हिस्ट्री लोक जाणात पयलींची. नुवें म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळलो सिंगिंगाक विदावट प्रॅक्टीस, कांय ना, डायरेक्ट फादर सांतानान म्हाका वयलो, डायरेक्ट दिलो कांतारां आनी फर्स्ट प्रायज मेळलो. आनी तें एक स्टार्टींग जालें म्हजें. आतां ही बरोवपा वळ म्हजी चालू उरली. केन्ना लेख बरयतालो,
कविता बरयतालो आनीक जायते जायते बरयतालो हांव तेजेर. ह्यो म्हज्यो कविता टिचरांक मेळोंक लागल्यो इस्कॉलांनी. आय सी. हय म्हाका जायतीं फायरिंगां पडटालीं जायते फावटी एडू व्हड दीस गा म्हणून. रोमॅन्टीक मोगाचेर आसतलें ना म्हाका मोगाचें केन्ना आयज पर्यंत नाच तें. कांतारां बरोवपाचें पासून तेणें ना म्हाका तें मोगाचें. जायते फावटी म्हाका रिक्वेस्ट येता पूण हांवें थोडें बरयल्यां. ना न्हू कोणाक जाय जाल्यार बरोवन दिता. तूं सांगलें आपणाक टिचरी फायरींग पडटाली. फायरींग पडटालें म्हणजे कित्याक वॉट एडवीन वॉट आर डुईंग यू आर डुईंग युअर क्लास हांवें बरो नासलो. घरान ते बुकांचेर मेवताले म्हज्यो कविता. तांकां जेन्ना ती केन्ना क्वेश्चन नोटबुकाचेर जेन्ना एडवीन वॉट इज दीस ओके ओके थोड्यो तापयताले आनी थोड्यो म्हाका एनकरेज करताले. आजून पर्यंत आहा टिचरी आनी तेंचो एनकरेजमेंट म्हाका आनीक अदीक उर्बा दिली म्हाका हें करपाक. बरें एडवीन बाब, तुवें आतांच सांगलें आपूण एक कवी, सो अंडरस्टँडेबल. या कवीक एक काव्य बरोवपाक कांय न्ही, तातूंतूच गीत येता. सारकें एम आय रायट? सारकें. पूण एक्चुअली दुसरे वद्दान पळोवंक गेल्यार हो तुजो रोसपाचो गूण जो आसा तेन्ना तुमच्या कुटुंबान कोण तरी वडील कनेक्टेड टू द तियात्र स्टेज, कांतारांक घोडपान कांतारांक गावपान कितें तरी आसा अशें? डेनियल बाब आसा. आनी हें सदांच हांव सांगत आयला की म्हजो मांयचो पाय तो एक्टींग करतालो. बॉम्बे कुळांनी आसताले ते. ओके. तो करतालो आनी म्हाका सदांच हांव तें घेवन आहा की म्हाका ताचें आयलें म्हणून. पूण आतां वेगळी स्टोरी मेवली. मेवता तेन्ना मेवताना आतां फॅमिलींची आमचे फॅमिलीन हूंय एकटो मिस्त्री आसलो व्हडलो. ओके. ती खबर आयकून हांव शॉक जालो आनी तें म्हाका खरेंच लागलां आनी तें म्हाका दिसलें अशें. ती उतरां म्हाका टच जाता. तो हूंय एक व्हडलो मिस्त्री आसलो. तो म्युजिकली सारको व्हडलो आनी तो कांतारां बरयतालो हूंय. हांवें पळोवंक ना, म्हाका कांय खबर ना. पूण ताच्यो 4 लायन्स म्हाका मेवल्यो. आतां कोण कोण म्हणटाले ते तेणें बरयल्लें म्हणून तें. आनी तुका सांगो डेनियल बाब खरेंच तो बरो कंपोजर आसलो तो. तेजे रायम्स बी चारूच वर्ड रायम्स आमकां गमता न्हू. आतां म्हाका गमता कंपोजिंगाचें आर्ट कितें ती तेजी 4 लायन म्हळ्यार म्हाका गमलें. खरेंच हो गूण म्हाका ताचेशी आयला म्हणून. ओके ओके ओके. कित्याक ताचें कंपोजींग सारकें मिंगलोड टायप. आय सी. आनी मिंगलोड म्हजो गुरू. ओके. हांव ताका मानता एज अ गुरू ओके कंपोजिंगाक. म्हाका एक सांग एडवीन, तुवें म्हणलें की तुका एक हें आसलें, एक इच्छा आसली, सपन आसलें एक तुजी कसेट प्रोड्यूस करपाक कोंकणी. सारकें सारकें. तुवें ती केली पूण उपरांत तूंच एक प्रोड्युसर जालोय. एम आय रायट? हय सारकें. समवेअर इन लेट 70s 80s. आनी आमी तेन्ना तुजे खूब वाचताले. आनी जोरी तर कोणाक एक कोंकणी सॉंगाची कसेट काडपाक जाय एडवीन आसा म्हणटाले नुवें. आनी तूं इगोजे सामको तुजें घर ताचे वयर त्या रस्त्यार भितर. एम आय रायट? आनी ताचेर एड्रेसूय आसताले. हय. आतां ह्या क्षेत्रांत ह्या फिल्डान एक प्रोड्युसर जावपाक दुसऱ्या खातीर हांगाच जो प्रवेश कसो जालो आनी कारणां कितें? तूं गेलोय तुजी एक काडपाक. सारकें. पूण इन दॅट बागेन दुसऱ्यांक बेनिफीट जालो. हय अशें न्हय? आतां डेनियल बाब तें एज अ प्रोड्युसर म्हूण हांव जावंक ना. हांवें तें प्रोड्युसर म्हूण जावंक ना. हांवें दुसऱ्यांक आदार करपाचोच हेल्प केल्लो. इंटेन्शन म्हजें कितें आसलें म्हजेशें येतात. आतां ते आमचे ग्रेग ते सिनियर न्हू व्हडले ते म्हजेशें येताले सगळे. मारियो मेनेझीस जावं आनी कोण आतां सॅली जाले कोण सगळे लॉरी बरे सगळे म्हजेशें ते पिटर ओशन ती हे तेन्ना भुरगीं न्हू ते रुजा देवेनावली ते म्हजेशें येताले. मागीर तांकां हांव चान्स दितालो म्हणजे हितून म्हणपाक. जेन्ना तांकां गल्फाक वचोंक पडटालें ते गल्फाक कॅसेटी घेवन वयताले आनी ते मागीर म्हाका रिक्वेस्ट करताले एडीन म्हाका आपल्याचें मातशें कितें हेल्प कर आपल्याक आमकां कितें मेळटलें तिकासूर. हांवें म्हणलें करया जाता जाल्यार करया. तेन्ना हांव तांकां प्रोड्यूस करून दितालो कॅसेटी. पूण तातूंत कितें आसलें जायतो लोक त्या तेंपाक समजतालो की हांव एज अ प्रोड्युसर म्हणून. हय तशें जाता न्ही तें. हय सिन्स तुजें नांव ती येताली प्रोड्युसर म्हूण जाता पूण तशें नासलें तें. आय सी. तशें नासलें. आतां बिहायंड द सीन अंडरस्टँडींग काय ना. आमी बरे फ्रेंड आजून सगळे म्हाका मानतात. जेंकां हांवें वयर काडले तांकां हाडले तांकां आजून म्हाका बरे भशेन मानतात ते. हांव कितें म्हणटालो ओके कोणा म्हजेलें जाता म्हणून हाडलें केलें न्हू. हांव तुजें मोन न्ही एडवीन बाब 30 वर्सां फाटीं व्हरता. जेन्ना तुवें ही सुरवात केली तेन्ना आमच्या गोंयांत स्टुडियो नासले. सगळें रेकॉर्डिंग जें जातालें तें आमच्या गोंयच्या तियात्रिस्तांक वो कांतोरिस्तांक
आपलो मॅटर घेवन मुंबय वयचें बॉम्बे वचूंक पडटालें पडटालें. आनी बॉम्बे स्टुडिओ बूक करून ते मागीर जाता आनी गोंयांत तितली टॅक्नॉलॉजी नासली कांय नासलें. उपरांत कांयच कांयच नासलें नासलें. जाल्यार ह्या इन सच अ सिट्युएशन तुवें इतले सोगोट आल्बम प्रोड्यूस करपाक आनी फुडें वचपाक मागीर तुजी कंटिन्युटी उरली ती हाचेर थोडो उजवाड घाल हाव चॅलेंजींग इट वॉज हय. हें आव्हान तुका कशें जालें आनी तुवें हें कशें सगलें हें करून डेनियल बाब तो उगडास केल्यार म्हाका दिसता you know it is better because that is one time in history like now सारकें, सारकें. in 79 80 सारकें. now we are in the होय. 2025 सारकें सारकें 40 वर्सां आनी गेलीं हांव देखून म्हणटा आयज तुवें ही मुलाखत म्हजीशी दवरली ती हें म्हाका करूंक जाय आसलें कित्याक जायत्या जाणांची डॉक्युमेंटरी ना आतां पळय एम्बॉयर तेंची डॉक्युमेंटरी हांव सोदूंक भोंवता म्हाका मेळना म्हजो फेवरेट सारको एम्बॉयर म्हणचे आतां हे डॉक्युमेंटरी हांवें जायते पावट तियात्र अकाडेमी हांवें सांगलां रिक्वेस्ट केला डॉक्युमेंटरी दवरात एका मनशाची फुडल्या जनरेशनाक जाय पडटा आतां हांवें तुका कंटिन्यू केलें ती तसो एक पॉयंट उरलो काबार कोत्ता या ते प्रोड्यूस करूंक गेले तेन्ना कांतारां घेवन त्या कांतारां आपल्याला 2-3 कांतारां आहाय ती कांतारां म्हजीं आसतालीं I see जायतीं चडशीं कांतारां म्हजीं कित्याक हांव एक कंपोजर composer आनी हांव लेटस्ट इश्यू हाडून कोत्ता तोल्लो yeah म्हणजे तेंकोडे 1-2 कांतारां आयले सो ओके तुमी मुळात ती 2 कांतारां पूण हांव म्हजीं कांतारां घालतालो आनी प्रोड्यूस करतालो आतां हें कोत्ताना कितें जालें तांकां तेंच्या लायक एफोर्ट जायना जालें जायती फावटी तांकां हांवें करून दिल्लें जाय आसलें मागीर करून दितालो तांकां आनी तेंची ते कॅसेटी घेवन थिंगा भायर येताले ते भायर येताले आनी ते आपलें कोत्ताले हे भाशेन म्हाका म्हजो टॅलंट भायर पडलो सो हो टॅलंट म्हजो एज अ कंपोजर हांव भायर सरलो अशें म्हणटात न्ही जोरी तूं काळोखान कोणाक उजवाड दाखयशी सारकें सारकें त्या उजवाडाचो उजवाड तुज्या पावलांचेर पडटा सारको पडलो अशें कितें जालें तुका तशें जालें तें इफ यू शो लायट टू समबडी इन द डार्कनेस हांव तेन्ना एक कवी म्हणून येतालो Right. हांव जाय तें कितें कोत्तालो पूण एज अ कंपोजर म्हणून म्हजें नांव यें नासलें हांव प्रोड्युसर वयतालो पूण हें सगळें करपाक तुका होय. त्या टायमार कितलो वेळ वेतालो एक आल्बम करपाक होय. दॅट इज वॉट वी वॉन्ट टू नो आतां तुवें तेन्ना टॅक्नॉलॉजी वॉज लिमिटेड No. आतां कितलेंच आहा कंप्युटराचेर एक लॅपटॉप कितें कितें जाता, करपाक जाता, जाता त्या सॉफ्टवेअर्स आहा हें आहा तें आहा त्या टायमाक डेनियल बरो आमकां टफ टायम पडटा तें आमकां सांगून दी कशे तरेन तुवें डिफिकल्टी फेस केल्यो आव्हानां आयलीं सारकी. आनी आव्हानां जायतीं. तुवें फुडो करून कशें तुवें मुखार व्हेलीं तें सगलें म्हज्यान म्हणूं येता म्हजो क्रेडीट सगलो म्हज्या भावाक वेता म्हजो भाव सायमन डिकॉस्टा तो सगलो वावर तो कोत्तालो फकत प्रोडक्शन करपाक आख्खो मास्टर करून दिवपाचें काम म्हजें आय सी मास्टर केले उपरांत जायतो वावर आहा ताका तो बॉम्बे वयतालो बरो तें घेवन तें घेवन आर्ट वर्क करूंक जाय जायतें प्रोडक्शन करूंक जाय जायतें करूं मास्टर करून हांव दितालो पूण तो तें बॉम्बे व्हरून तें करून तो कोत्तालो ताणें केल्लें म्हणून आयज हांव इतलो फुडें पावलो इतलो फास्ट वावर तो तितलो इजी न्ही तो आर्टिस्ट आसलो तो आर्ट वर्क तो कोत्तालो ओके सगलें ते वाटेन तो कोत्ता तो सांबाळतालो आनी मागीर कॅसेट येयली म्हणून जायना ती कितली पब्लिसिटी आसली पब्लिसिटी तूं जाणा त्या तेंपाक झाडांचेर आनी खूंय वॉलांचेर आनी खूंय आहा तितले आमचे कॅसेटीचे पोस्टर आसताले हय उडास वळे आसतलोच तुका होय. पोस्टर आख्खे गोंय आसताले आमचे आनी तो वार तो कोत्तालो तेजे ग्रूप आसले आय सी जायत एकल्याच्या मनशान जायनासलें तें तेका नेटवर्किंग करचें पडटा टीम आसची सप्लाय आहा थिंगा प्रोडक्शनाचें आहा थिंगा पब्लिसिटी आहा जाय तो घाल्लो ताका लागून तें म्हजें नांव चड फेम जालें तें आतां एक स्पेसिफीक क्वेश्चन विचारचो म्हणल्यार त्या काळार जेन्ना टॅक्नॉलॉजी वॉज इन द बिगिनींग स्टेज नेसन सारकी तेन्ना तुमकां एकूच समज आल्बम करपाक 12 कांतारांचो 11 कांतारांचो कितलो सुमार टायम फ्रेम येतालो रायट फ्रॉम द टायम यू गेट द लिरिक्स हय सेटिंग द म्युजीक डुईंग द मास्टर एंड देन प्रोडक्शन पयलो म्हाका टायम गेलो पयलो म्हाका टायम गेलो कित्याक आमचे आनी तेन्ना म्हजे आर्टिस्ट व्हडले न्हू एम्बॉयर आल्फ्रेडो आनी म्हजीं कांतारां ते म्हणटाले सो तांकां वचून शिकयता मातशें मोना येता तेंचें मन चेंज करूंक आनी इतलो टायम वयतालो स्पेशल बॉयर ना रे बाबा पावना बाबा मागीर करया रे तो तेश म्हणटालो जायते फावटी अंकल करया रे मातशें आनी तेजी मिसीस म्हाका बरी आहली म्हणजे एकदम वी आर लायक फॅमिली आसली सो त्या टायमाक म्हाका टायम वयतालो एक आल्बम करपाक म्हाका दिसता तो एक आल्बम केल्लो तेन्ना 6 म्हयने तरी गेले
जायना ओय दॅट इज व्हॉट वी जायना. वॉन्ट टू नो जायना कितलो टाइम फ्रेम म्हणजे वर्साक कितले अल्बम काडटा ना, कारण ना, तुवें आतां मेरेन तुवें 100 क्रॉस केले ओय. सो वी वॉन्ट टू लुक बॅक ओय हाऊ वॉज द इनिशियल स्टेज सुरवात सदांच मातशी आगोड कठीण सारकी, आसता चड कठीण आसता. उपरांत ते जाग्यार बसता जाता, ऑल तशें थिंग्स फॉल इन टू प्लेस बरे त्रास हेच तुजे कडसून आमकां जाणून तो घेवपाक फर्स्ट आल्बम 1980 वर्साक हांवें रिलीज केल्लो तो पयलो आल्बम खंयचो तुजो नांव उगड आसा गोंयचो आवाज सगलें आहा म्हजें गोंयचो डेट आहा आवाज. न्हू डेट आहा आख्खे सॉंग्स आहा आख्खो डेट आहा सो हांवें एका म्हजे म्युजिकल शो आसलो न्हू सेंच्युरी आल्बम थिंगा पब्लीश केलां सगलें सो तो आल्बमाचें नांव आसलें गोंयचो आवाज आनी पयर म्हाका बऱ्या नशिबान प्रेमानंद सांगोळकार मेवलो प्रेमानंद सांगोळकार आसलो त्या तेंपाक कंपेरींग करतालो आय सी सो म्हजी कॅसेट रोजफानच्या आतांसान केल्ली पूण तो कंपेरर आसलो ओके हांवें ताका ते दिसा विचारलें सर वळखता म्हाका तो म्हणटा वळखता कितें तूं एडवीन मरे आमचो तुजी कॅसेट हांवें रिलीज करूंक ना हांवें म्हणलें सर ताका लागून म्हणलें हांव तुका नो मान करता सारको तुका मानता इतलो ते दिसाक तेणें एक उतर म्हणलेलें हांव तें उतर काळजान अजून आसा आनी तें उतर ताचें जालें प्रेमानंद सांगोळकाराचें हें लोक नको हें हांव सांगता केन्ना लोकांक गमोंक बरें होय ऑफकोर्स आमी कॅसेट रिलीज केली हांव तेन्ना आवडलो न्हू हांव बारीक सारको आनी रोजफोनान हें सारकें पब्लीश केलें हांव कितलो बारीक आसलो आनी कितें तें म्हज्या सेंच्युरी शोवाक इंटरव्यूआन पब्लीश केलां रोजफोन्सान सो रोजफोनान केलें म्हणटा शो आनी इनॉग्रेशन ताच्या हातींतल्यान केलें पूण एक उतर म्हणलें की आयज त्या तेंपाक तापोट्टियात तेचो तो तापोट्टियात आनी म्हजे दोळे एकूच टायमा रिलीज जाले ते आमी ताचो हिट जाता मागीर मातशें म्हज्या एक म्हयन्यान ती रिलीज जाल्ली ओके सो प्रेमानंद सांगोळकारान अशें म्हणलेलें की आज ह्या धाकट्या भुरग्याची एक कॅसेट येद्या व्हडल्या महान मनशाच्या डायरेक्टराच्या हातींतल्यान रिलीज जाली आनी तो डायरेक्टर इतलो लकी की तापोट्टियात ता सारको उजो जालो सारको तापोट्टियात त्याचो सो ताणें एक धाकटें मागणें केल्लें थोडोसो ताचो ताका गूड लाक पळय आहा तें त्या भुरग्याचेर येवूं दी येयल्यार पुरो ओके आयज तें उतर तेचें सोद जालें सो ताका हांव चड मानता प्रेमानंद सांगोळकाराक प्रेमानंद सांगोळकार बरो आर्टिस्ट सारको बरो आर्टिस्ट आनी बरो हेल्पफूल मागीर रोजफोन्सान म्हजे सेंच्युरी शोवाक मेन्शन आनी एक उतर केलें की तो म्हणटा आपल्याशी एक भुरगो येयलो रिलीज कर म्हणून आपूण रिलीज केली आपूण खंय जाणा त्या भुरग्याक कोण आपूण नको आसलो मागीर म्हणटा तो स्लो स्लो हेजो आवाज चड जावपा लागलो गोंयचो आवाज आसलो तो हेजो आवाज चड जालो आनी तेन्ना आपणें म्हणलें म्हणटा हो भुरगो कितें जाल्यार कोत्तलोच म्हणून रोजफोन्स हें म्हणूंक लागलो म्हाका पर्यंत अजापशें दिसलें म्हणजे रोजफोन्स म्हजे वयर आसलें उलयतालें आसलें चिंतालो म्हणून हांवें म्हणून जेजू कारगान कितें म्हणटलो तो मागीर ताणें सांगलें मागीर इतलो पावलो तो बारीक आसलो तेन्ना आनी आपूणय बारीक म्हणून लागलो तेन्ना एडवीन मॅम तुमचे 100 आल्बम बाय तुजो सेंच्युरी आल्बम एक्चुअली केन्ना रिलीज जालो खंयच्या वर्सा 2022 पॅन्डेमीक सोंपले उपरांत हय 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 सारकें जाल्यार हो सेंच्युरी आल्बम रिलीज करपाक कितलो सुमार तुका काळ गेलो हय बरो काळ गेलो म्हाका सगलें एरेंजमेंट करपाक व्हडलो हें जावपा लागलो तो मेवल्या तो मेवना तो मेवलो तो मेवना सेंच्युरी आल्बम बट फ्रॉम फर्स्ट आल्बम टू 100 आल्बम हाऊ मेनी इयर्स 1980 वर्सा होय फर्स्ट आल्बम सो अबाउट 22 इयर्स नो 40 सॉरी 40 इयर्स 80 म्हणलें या 1980 वर्सा ती आनी हे 22 म्हणजे 42 years हय कंप्लीट करपाक म्हाका आतां डिनील बाब तो एक म्हणजे सांगूं येता तुका तो टायम गेलो कित्याक म्हजो भाव ना जालो ते फुडें आमी 65 आल्बम झूप करून स्पिडीन गेले ओके पयले आनी मागीर मातशें स्लो जालें 5 years ब्रेक हांव कोरी ना जालो आय सी कोरी ना जालो हांव सारको लोक जाणा आनी लोकांक हांवें जायते फावटी सांगलां ऑडियन्सांक सांगलां कारण कितें जायत कारण म्हाका वयता ते विचारताले तूं कित्याक बंद जालो कित्याक तुटलो हांव सारको म्हजो भाव गेल्या उपरांत हांव तुटलो म्हणजे म्हाका आनी नाका सारको नाका म्हूण सोडलें तो तुजो उजवो हात सारको उजवो हात आसलो तेन्ना मारियो मेनेझीस घरा लागीं येयलो एंटनी सेनान म्हाका सारको धरलो बेनान एनकरेज केलो म्हाका जायतो उलयलो मारगांव मेवोन कित्याक तूं हें कोता काय म्हणून इतलो असलो कंपोजर तूं असलो कंपोजर जावन तूं कोण ना जाल्यार आनी कितें जातलें आमचें तें जाणा आसलें न्हू मारियो मेनेझीस ते सारको घरा लागीं येवन कोर तें कोर म्हणून म्हाका रिक्वेस्ट केलो सारको सेंच्युरी तुजो आल्बम पळय रिलीज जालो तेन्ना तुमचें एक पुस्तक आयलां हय तुमच्या जिविताचेर हय
म्हाका दिसता बरयणार पियो पियो स्टीव्स. स्टेव्स आनी त्या पुस्तकान खंयचोच तरी तुज्या वावराचो उल्लेख जाला, सगळे आख्खे तुज्या जिविताचो उल्लेख जाला आनी ह्या तुज्या खास करून कंपोजिंगाचो, म्युजिकाचो सगळे उल्लेख करून थंयसर एक नॉर्मन कार्डूस म्हाका दिसता एक कितें तरी अशें आपलो ओपिनियन दिता की एक कितें खेरीत तरी संगीताच्या मोळार तुवें ट्यून्स ओ मेलोडी आसा ओके वेगळेपण दाखयलां आनी कितें तरी केलाय म्हणून हाचेर थोडो एक्चुअली उजवाड घालशी आनी वॉट एक्झॅक्टली उगडास आयलो कितें तें ताणें बरयल्लें तो ताणें स्पेशली दिला थिंगासर. नॉर्मन म्हजो भाव सायमन आसलो तेजेवन धाकटो म्हणजे ताका आमी इतलो मानतात आमी नॉर्मनाक. तुजो गांव भावूय तो आनी हय सारको म्हणजे आनी आमकां येना डिफरन्शिएट म्हणून येना आमकां. म्हजो भाव आसतना तो तेजे बराबर भोंवतालो आनी हो सारको ल्हान न्हू एका घेवन हांव भोंवतालो नॉर्मनाक. तेन्ना आमी सारके आजून पर्यंत तेंच भावपण आहा आमचें. आनी म्हजे सगळे आल्बमाक तो आहाच. पयलो तो गिटार वाजतालो, मागीर किबोर्डाक येयलो, पूण स्टार्टींग तो गिटार तरी तो आहा म्हज्या आल्बमान आहाच तो. तो एक रिकॉर्ड आहा सारको तेजो म्हणजे आल्बमान ना म्हणून ना. वॉट एक्झॅक्टली वाज दॅट? तें कितें तें आतां एक्चुली तें हांव जाय ते भाशेन इन्वेन्शन करपी मनीस हांव. कितें करपी हांव नाका जाल्लें कितें करून सोदून काडपी. बॉम्बे रिकॉर्डिंग जाल्या उपरांत आमचे लागीं आमचे मायनस ट्रॅक आसता. सोंगां जालीं रिलीज केलें म्हणटा आमी मायनस ट्रॅक करून दवरतात. म्हाका एक कांताराचें शॉर्ट पडलें 5 झुजे वाज तेन्ना सांज जाता तेन्ना म्हाका म्हज्या लागीं म्युजीक ना. आल्बम रिलीज जाता आनीक कितें करतलो म्युजिशियन मेळना आनी नें कांतार करपाक. सो तकली घडोयली हांवें तेचेरूय दुसरें कांतार केलें. तेच म्युजिकाचेर तेच ट्युनाचेर हांवें कांतार लिरिक्स चेंज केली आनी तें रिलीज जालें. ट्यून सेम आहा. कशें इन्वेन्शन जाता तें पळय आतां तें कशें देवाचें देणें तें. म्हाका हांवें कितें केलां कांयच ना. देवान मतीन घातलां तें गेलें. सेम ट्यून केलो आनी रिलीज केलें. आतां त्या म्हज्या लागीं -1 आसलें. ओके म्हाका दुसरो आल्बम रिलीज जाता रोखडोच आनीक चान्स ना म्युजिशियन येवपाक. तेन्ना कितें जालें म्हाका आनीक आयडिया येयली. सेम कॉर्ड वर्क आहा. सेम कॉर्ड वर्काचेर कितें करूं आतां हांव कितें हार्म करून कितें करूं लागल्यार हांवें डिफरंट मेलोडी हाडली. डिफरंट कॉर्ड वर्क तो सांबाळलो आनी डिफरंट मेलोडीचेर हांवें सॉंग केलें आनी हांवें म्हणलें. तशें मागीर दुसऱ्या सिंगरांक जाय तें चेंज करून हांवें दिलें. तें कोणाक गमोंक ना जवळशें गमोना आनी तें मेलोडी चेंज जाली आखीच. दुबाय कॉर्ड वर्क सेम आहा. तुका आनी परत ते कंप्लीट वर्कअप करपा नाका कांयच नाका म्हाका. आय सी. आनी ही पद्दत तूं आजुनूय वापरताय? केन्नाय गरज पडल्यार. ओके हांव हाचेर फुडें आनीक परत येतलो फुडल्या क्वेश्चनान. पूण सो हें जालें तें वेगळेपण अजून जावं ना तें. ओके हाचेर मागीर हांवें तो टोटली चेंज केलें. मागीर चेंज केल्या उपरांत दुबाय आमचे जायते म्युजिशियन आहाय बरे क्रिस पेरीचे लेवलाचे म्युजिशियन आहाय. ते म्हजे फ्रेंड ते. अरे हेडून तुवें कितें केलां? हांवें म्हणून कितें केलें म्हाका गमलें ताका गमलें म्हणून. ते म्युजिशियन न्हू ते व्हडले. ह्याचेर बरें दुसरें आहलें मरे पयलीं आनी कितें आहलें मरे दुसरेंच आहलें मरे तें. कॉर्ड वर्क सेम दवरलो आनी तुवें आख्खें टोटली चेंज. आमी घुसपले बरें एप्रिशिएट करूंक लागले. तेन्ना म्हाका गमलें की तें म्हजो वावर जाता. पूण तांकां तो कॉन्सेप्ट एक्सेप्टेबल जालो? एक्सेप्टेबल जालो. कांय ना न्हू कांय गमना. टेक्निकली एक्सेप्टेबल. मागीर हांव गोंया येयलो तेन्ना नॉर्मनाक मेळलो. नॉर्मन आहलो आनी जुजे मास्करेन म्हजो फ्रेंड म्हजो सारको इतलो फ्रेंड. सो नॉर्मनाक हांवें सांगलें अशें अशें. अरे हें कितें म्हणल्यार म्हणजे डिफरंट जाता न्हू. मागीर नॉर्मनान ताचे वयर आनी इन्वेन्शन करून तें म्युजीकूय चेंज केलें. आय सी. हांवें म्हणटा मेलोडी चेंज केल्ल्यो. नॉर्मनान तेजें म्युजीक टोटली चेंज. नेक्स्ट स्टेप फुडें गेलो. कॉर्ड वर्क तसो दवरलो. कॉर्ड वर्क हातूंत लायन आसतना आमी टोटली चेंज केलें. आय सी. सो दे यू आर सेविंग ऑन टायम ऑल्सो. सेविंग टायम सेविंग ऑन मनी सगलें जाता. सगलें जालें आनी कांय ना आमकां. म्हाका इजी जायन गेलें हांव ताका लागून आनीक स्पीड मारीत. आनी इट इज एक्सेप्टेड बाय द प्रोफेशनल कम्युनिटी. कांय ना न्हू डिफरन्सूय ना जाल्यार थिंगासर आनी एक्सेप्ट करचें पडलें न्हू. आतां मेलोडी आहा
ते कांता त्या हेजेर ती मेलोडी चेंज जाली जाली डुबा एक्सेप्ट जालें पयलें त्या म्युजिशनांनी मागीर नॉर्मल. म्हाका एक सांग एडविन बाब, अशें हांवें आयकलां आनी तुवेंनूय आतांच पयलें म्हणलां जेन्ना तूं पयल्योच सुरवातेक कांय तियात्रिस्तांच्यो कसेट्स कोत्तालो तेन्ना तांची थोडे फावट कांतारां थोडीं आसतालीं, उरलेलीं कांतारां तुजीं आसतालीं, तूं घालतालो, तुवें घोडलेलीं ते म्हणटाले. एम आय रायट? करेक्ट. अशें आयकता की तूं आजून मेरेन जायत्या कांतारां घडोवन दिताय आनी ते गायतात. हातूंत कितें सोत आसा ओ इज इट जस्ट रुमर फ्लोटिंग? डेनियल बाब, हातून म्हाका खुशालकाय भोगता. लेट्स हियर फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ. या म्हाका खुशालकाय भोगता हें सांगूंक म्हणल्यार. आनी हें सगलें तियात्रिस्ट सगल्याचेच 100% जाणा अशें चडशे 99 म्हणूं येता. आनी चडशीं सिंगरांनी म्हजी कांतारां म्हणलेलीं हांवें. अजून प्रॅक्टीस चालू? अजून म्हणटाय. तूं घडोवन हांव कांतारां दिता आनी अजून सिंगर म्हणटात. तियात्रांनी म्हणटात, प्रोफेशनल म्हणटात, अजून देखून म्हणटाय. आनी एमेच्योर? पास्ट म्हणटा एमेच्योर सारकी चड. आय सी. सारकी चड. म्हणजे कोण जाणटे जावं आनी कोण म्हाका येना. जाल्यार हांव तुका हाचेर आनी एक प्रश्न करता एडविन बाब. जेन्ना तुका एका गिताचो विशय सुचलो म्हणुया, नॉर्मल थिंग ना, यू आर अ क्रिएटीव रायटर, कंपोजर, देवाचो सारकें म्हणटा जेन्ना तुका एक विशय सुचता ताचेर एक कांतार घडोवंक कंप्लीट 3 वर्स 3 कोरस घडोवंक तुका कितलो सुमार वेळ मेळटा? तें म्हज्यार म्हणूं येना. म्हणून आतां सांग कोडो मनीस तुका बेश्टा म्हणटा आपण 5 मिनटान करता 10 मिनटान करता. हांव तसो न्हू. एक विशय केन्ना टायम लागता, तो ट्रिकी आसता. आनी आतां कोणूय म्हणटा ते भाशेन एक दिलें म्हाका 10 मिनट्सां वयर तेच्या सोकलो हांव कांतार कंपोज करून दिता. पूण तेतून जायतें आसा. एक पार्ट रायम्स म्हजी इतली टफ आसता तें 10 मिनटान जायना. जायते पाट म्हणटा आपण 10 मिनटान कांतार करता वो 5 मिनटान कांतार करता. हांव तांच्या 5 मिनटां करून दिलें हांवें. पूण I don't accept it as a सारकें बरें प्रोफेशनल सॉंग तें. बट इन दॅट केस नो एडविन, तुवें आतां म्हणलें कितें थोडे सगळेच फावटी कांतार जायना. नाव द क्वेश्चन कम्स ऑफ द फास्टस्ट कंपोजर. आतां हें फास्टस्ट कंपोजर म्हणून जो तुका टायटल आयला, आय वॉन्ट अ क्लॅरिफिकेशन फ्रॉम माय थिंग एंड फॉर द ऑडियन्स ऑल्सो. सारकें समजुया. आतां फास्टस्ट कंपोजर म्हणलो तो तुका टॉपीक दितोस, तूं ऑन द स्पॉट फास्टस्ट कंपोजींग करता ओर घडलेले इश्यूचेर एक घडणुकेचेर फास्टस्ट कंपोज करून नेक्स्ट डे सॉंग रिलीज करता? तशें न्हू. वेर डज दिस फास्टस्ट कंपोजर म्हाका कितें जालां, जायते फावटी ऑन द स्पॉट जाला. ऑन द स्पॉट गोंया आनी भायर दुबय. कितले फावटी आतां कोणी कितें जालें ऑन द इन्सिडंट जालो, थिंग आतां एडून मातशें कर रे, कितें कर रे. एक फावटी कितें जालें, गॅबीचो तियात्र आहलो आमचो, गॅबी गोंसाल्वीस, त्याचो तियात्र आहलो आनी सगळे आहले आमी. हांव तेंचें नांवां सांगना तुका. म्हजे साथी ते म्हजे ज्युनियर ते सगळे. विलियम ते कुर्तडी वासा आहलो. हय विलियम ते बरी फाटली खबर. आनी तेणी कितें केलें, थिंगा ऑलविन म्हणून एक तो कॉम्पेरर आहलो. हांवें सगळे आहाय मरे थिंगा म्हूण लावलो. हे विशयाचेर कांतार कोण करता ताका प्रायज हांव पण दिता. हांवें म्हणलें हांव जितलो इंट्रस्टेड न्हू म्हणलें त्याल्या गांवांनी. हे म्हजो ट्रियो पार्टनर आहले दोग, एंटनी आनी तो मानुसीन. अरे ते तिंगा आमी कॉलेजीक घालता ती गोऱ्यान सोटींग हांव तांकां करून दितालो न्हू. हांव दिसाक 50 सॉंगां कंपोज करतालो. दिसाक 50 सॉंगां. दिसाक 50 सॉंग्स कंपोजिंग करून टुगेदर विथ द मेलोडी. बट मेलोडी ओल्ड मेलोडी म्हज्यो ओल्ड मेलोडी. कितें हांव न्हू न्हू हांव कितें प्रॅक्टिकल तें उलयता. 50 सॉंग्स लिरिक्स कंपोजिंग पर डे. हांवें अमेझिंग. कितले फावटी केलें. तें कशें करतालो, जस्ट टू इनक्रीज माय स्पीड. तेन्ना 50 सॉंग्स कंपोज करपाक तुका 50 टॉपिक्स जाय जातले. 50 टॉपिक्स हे दोगांय पार्टनर आहले म्हजे दिताले. तांकां हांव पयलो सांगतालो तुमी कितेंय करा, म्हाका ती राती जाय 24 आवर भितर तुका दितलो, म्हाका दिवपा जाय तुमी. आनी म्हजे आनीक फ्रेंड आहले दुबय, बरें म्हाका जायते जाणांनी सपोर्ट केला, एनकरेज केला. म्हाका बेश्टें जावं ना तें. म्हाका दिसता हें खेरीत तुका एक देवाचें देणें. आनी म्हाका तें मरे डेनियल बाब म्हाका तें प्रावडनस ना. हांव तें म्हाका आनी कोणें कितें सांगलें करया आतां करया. सो त्या दिसाक थिंगा सगळे कंपोजर आहले, जायत जाण आहले थिंगा. पूण हांव तें पार्ट घेयनासलो. हांवें पार्ट घेयनासलो. हेणी फोर्स केला म्हाका, बेश्टें कितें बरोवन दी आमी कॉलेजीक घालना. हांवें तेन्ना बरोवन दिलें. आनी तेन्ना तेणी ऑलविनान तेणी ते अजून जिवे आहात ते. सो तेणी तें चॅक केलें आनी म्हाका फर्स्ट प्रायज दिलो. म्हाका प्रायज दिलो समज थिंगा.
आनी पूण कॉम्पिटिशन हांवें तें एक्सेप्ट केलें ना. विलियम बी करतली आसलेलो मागीर ताणें जायतें उलयलो म्हजे वयर विलियम. कित्याक विलियम तें करतली कांय कांताराक कंपोज करून दिल्या जायतीं. हें कोण बिलीव करिना पूण म्हज्या लागीं डीट आहा सगलो. ओके. बट ही वॉज व्हेरी नायस वीथ मी आनी एप्रिशिएट करतालो म्हजी लँग्वेज उलयतालो. ना रे तें तेश कोन्न रे तें मातशें एश जावपा जाय तें एश जावपा जाय तेश कोन्न व्हेरी नायस. या आतां दुसरो प्रश्न येता तो म्हणल्यार तुवें आतांच म्हणलेलें 50 कांतारां पासून हांवें दिसाक कंपोज केल्यात. इट इज नॉट अ चायल्ड्स प्ले. दुबाय आसतना हें ल्हान काम न्ही. ना तेन्ना जेन्ना हांवें इंटरव्यूआन सांगलें एक फावटी हय 50 सॉंग्स कंपोज केली म्हणून म्हजेर कोणे कोणे बेश्टे उलयले ते. आय सी. 50 सॉंगां तो टॉयलेटान वचना तो आनी कितें करिना ताका कशी 50 सॉंग करूं येता तुजें तशीं कांयच न्हू ती 50 सॉंग. एका मनशाक कितें देवान दिल्लें आसता तें तुज्यान तें करूं येता. आनी तें केल्या बगर हांव न्हिदो नासलो कसो कंप्लीट करतालो तें. ती स्पीड फास्ट आसताली पूण हांव सदांच म्हणटा आजून परतो रिपीट करता ती 50 कांतारां केली म्हणून म्हाका ती ओडपण न्हू ती. ना म्हाका ओडपण आनी म्हजी खुशालकाय खूंय ती बरी कंपोजींग जाता न्हू ती क्वॉलिटी ऑफ द. एडविन बाब ह्या सगळ्या वावरांनी खास करून कांतारां रोजपाच्या वावरांत आनी हे स्पिडीचेर अशे तरेन तुका चड पाठिंबो कोणा कडसून पाठिंबो आनी सहकार कोणा कडसून मेवलो? हय पाठिंबो सारको म्हजो भाव संपलो पळय तो सारकोच आख्खो व्हडलो भाव तुजो धाकटो. माय म्हजी माय आजून आसा आनी म्हाका तिणें सारको सपोर्ट केला सारको. ताच्या उपरांत म्हाका रॉकी गोम्स ह्या फिल्डान हाडलेलो. जुझीन मिस्त्री म्हजी पयली कॅसेट ती. जुझीन मिस्त्री म्हणल्यार म्हूण केद दवरलो मनीस. म्हजी पयली कॅसेट गोंयचो आवाज ताची पयली कॅसेट ती. पावरफूल मिस्त्री. तो आमचो रॉकीन केल्लो म्हाका. हांव भुरगो आहलो तेन्ना रॉकीन म्हाका व्हेलो हात दिलो. रॉकीक लागून आयज हांव खंय पावला. रॉकी गोम्स एस ड्रामर गोंयचो किंग ड्रामर म्हणटात तो आतां मास्काडा आसता. सदांच काळजान आहा. इतलो बरो स्वभावाचो मनीस तो. ताचो तुका खूब पाठिंबो मेवलो उत्तेजन म्हाका रॉकी गोम्साचे उद्देशी मेवलें पयलें. ताच्या उपरांत म्हाका नॉर्मन ल्हान भुरगो सारको सापट म्हाका एडी म्हणटात. एडी वच फुडें वच सदां म्हजें सांगाता. मागीर 1 सेकंड मागीर ताचे जुझे मास्करेनस. ओके. जुझे मास्करेनस म्हणजे आमच्या घरांतलो मनीस. ताणें आमचे पासत कितें केलां तें म्हज्यान सांगोन जायना उतरांनी. इतलें घरांतलो मनीस जाय तो सगल्याकूच ताचो मातसो तेंको आहा. तो मागीर मेवलो आमकां जुझे रोडाच्या काजाराक मेवल्लो म्हाका येवन बसलो म्हजेशी आनी तेन्ना आमची इश्टागत जाली आनी जायतो वावर केला. इवन म्हजो म्युजिकल शो ताणें ऑर्गनायज केल्लो तेणें केला. डायरेक्शन तेणें तो सगळो तेजो. आतां हालींच्या वर्सांनी पळोवंक गेल्यार तुजी मातशी स्टायल चेंज जाल्या म्हणल्यार हांव स्टायल म्हणटा नॉट स्टायल ऑफ कंपोजींग तितलीच आहा. पूण जें कितें गोंयान घडणुको घडटात वेदर ऑन द पॉलिटिकल फ्रंट वेदर ऑन द सोशल फ्रंट or whether on any other तूं रोखड्योच त्या घडणुकेचेर तूं कांतार घडोवन रोखडेंच युट्यूबाचेर अपलोड कोत्ताय. हें कशें पॉसिबल जाता? लिरिक्स हा मेलोडी हा सेटींग इट टू म्युजीक हा आनी मागीर तुजें सगळें अपलोडींग हा हें हा तें हा माती गोबर एडिटींग हा सगळें हा. आय थिंक समटायम इन लेस दॅन 24 hours आमी ती खबर वाचचे आदी एडविना ती कांतार पयलीं आमकां दिता. खुशाल काय हाऊ इज दिस पॉसिबल? कितें कोत्ताय तूं? त्या भायर तूं दुबय नोकरी कोत्ता? हांव नोकरी कोत्ता. म्हजें लायफ भर हांवें केन्ना हेजेर रावंक ना. हांव जाणा लायफ भर हांव जॉब कोत्ता. हो वेळ तूं कसो दिताय आनी कितें? हय तेका कितें डिटर्मिनेशन म्हणून येता म्हज्यान. डिटर्मिनेशन सारकें आनी एक इंट्रस्ट. सकाळीं च्या लोक पियेता तेन्ना भायर सरोंक जाय तें कांतार. लायक हेरल्ड न्यूज पेपर हें वयता थिंग इंटरव्यू म्हाका घेतात तें क्वेश्चन. आय सी. बट हाऊ इज इट पॉसिबल? तूं सांगल्यार आमचे पळय भुरगे तरणाटी आहात थिंगा उत्तेजन जातली. पयलीं कितें जाता पयलीं इंट्रस्ट जाता तो एक फावटी जायते लोकांनी म्हाका म्हणलां तूं बारीक विशयाचे कांतार म्हणटा म्हणून. I am coming to that. Okay. I'm coming to that. Let us keep it separate. I want to know how you get it. हाचेर आतां कितें जाता तो इश्यू जालो जाल्यार म्हाका म्हज्या रोगांत हें जाता तें फाल्यां भायर सरोंकूच जाय तें. सरोंकूच जाय कितेंय कर कितेंय कर. You become restless. सारको म्हणजे म्हाका तें करून जेवण नासलें चलता. इतलें डेडिकेशन आहा म्हाका. ओके.
तें डेडिकेशनाचें जालां तें सगलें मागीर तें केलें उपरांत तें सॉंग कंपोज म्हणून रोखडेंच कोत्ता हांव तेका तो देवाचो गिफ्ट म्हजो रिकॉर्डिंग करूंक जाय तेन्ना म्हाका पयलीं बरे त्रास जाताले हांव दुसरे कडेन वेतालो आतां हांवें म्हजो ओन स्टुडियो घातला दुबय म्हणटच तुका प्रोसेसिंगाचो प्रॉब्लेम ना हांव एकलो करता ऑन युअर ओन फकत म्युजीक नॉर्मनाचें येता तेका मातशें केन्ना टायम लागता आमकां तेका स्टुडियो मेळोंक जाय न्हू हय थिंगा टायम लागता केन्ना केन्ना तो जे ताजें पावना ना ताचें हांव रावना मागीर म्हज्या लागीं म्युजीक आसता न्हू ओके तूं तें तुजें एक कॉर्ड वर्क आहा तें परतें मॅनिप्युलेशन करता आनी समथींग लायक दॅट आनीक न्यू आसता हय न्यू आसता म्हजें वास्ट प्रोडक्शन डेनियल बाब म्हजें 1 आनी 2 कॅसेटी न्हू आतां फुडले येवपाच्यो आहा त्यो हांव पयलें म्युजीक रेडी करून दवरतां तांतलें काडलें घातलें घालो केलो ओके रिकॉर्डिंग केलें हांव मिक्सिंग करतां एडविन बाब आतां हें तुजें एक जालें फटाफट इश्यूआचेर तूं कांतार घोडटाय काडटाय म्युजीक सेट करून तुका नॉर्मल गोंयचो म्युजिशियन गोंयांत बसलेलो आहा तूं दुबय बसलेलो आहा विदीन नो टायम तुजें सॉंग अपलोड जालें गेलें लोकांनी आयकलें आनी विदीन नो टायम देर आर थाउजंड्स ऑफ हिट्स सारकें एम आय रायट जेजू गारगा सारकें एकामाक पूण एक दुसरी व्यू आसा कांय जाणांची ती घोडेक विदाउट मॅलिस जायत They are your fans, but every fan has a right to criticize you. काय ना सारखें न्ही? कांयच ना. You agree to this? I agree to it. This, म्हाका नेगेटिव्ह केन्ना घेयना. ना. So this is constructive criticism. लोक अशेंय उलयता आनी म्हणटा की एडविन बाब गोंयांत धाकटो मायनर पासून इश्यू जालो ताचेर कांतार घोडटा त्या टॉपिकाचेर इतली एम्फसिस घालता नॉन इश्यू एक्चुअली तो पूण तूं त्या कांतारांतल्यान तो एक इश्यू कसो करून ताका इम्पॉर्टन्स दिता हें सारकें हय सारकें तें यू एग्री विथ दिस I agree with it. सो व्हॉट इज युअर पॉयंट ऑफ ऑन म्हजे पॉयंट जायते हाडीन बाब त्या हिंगान सांगून गेल्यार काबार जावचें ना हांव शॉर्ट सांगता तुका सांग हय आतां एक इश्यू सारको म्हणजे सारको आतां कोण एक लेपर्ड दिसती पडलें थिंगा नुवें एग्जाम्पल आतां हय अरे नुवें म्हजो गांव मरे तो लेपर्ड दिसती पडलें हांवें टाकून कांतार करी आनी म्हाका रिक्वेस्ट येतात कितले 100 तरी रिक्वेस्ट वॉट्सॅपार येयले एडीन हेजेर कांतार कर हेजेर कर रे कांतार केले उपरांत मागीर 200 आनीक नेगेटीव येता म्हाका कांय परवा ना ती म्हाका एक मनीस तरी म्हज्या कांतारांतल्यान हॅप्पी जालो जाल्यार हांव खुशाल म्हजी मॅसेज तरी एकल्यान तरी एक्सेप्ट केली खुशाल जें कितें नेगेटीव आतां कितें सोशल मिडिया इतली वाडल्या आनी इट इज व्हेरी इजी टू पास कमेंट्स कांय ना बिकॉज यू डोंट पे अ पाय सारकें जोरी तो एक कमेंट मारपाक 2 रुपया पडलेले कोण इतले मातशे नासले त्या तेंपाक आमची कॅसेटी येताली हजारांनी सेल जातालो सो कमेंट ना यू टेक दिस क्रिटिसिजम वेदर इट इज कंस्ट्रक्टिव or destructive in your stride? I accept it. You accept it? I accept. I'm बरे भशेन आन्सर करता मागीर कितें एडीन धाकटे कांतार हेजे इश्यूचे कांतार करता तूं डिस्करेज जायना म्हजी मिसीस म्हाका डिस्करेज करताली जाल्यार आय सी ओके कितें गोडेक तिचे कानार पडलेले आसतले क्रिटिसिजम ताका लागून म्हणटा पूण तशें न्हू तें आतां पयर फाटीं आमचो आंतोन बाब आसलो कोटालींचो मिनिस्टर तो बायक घेवन येयलो असेंब्ली येयलो फर्स्ट डे येयलो हांवें कांतार काडलें पूण कांतार काडलें म्हणून आसोन जायना तें कांतार आयकोंक जाय तातूंत कितें सांगलां तें इम्पोर्टंट तातूंत हांवें कितें सांगलें आख्खें डिस्क्रिप्शन दिलें हय बोरीस जॉन्सन वचून पळय तो कसो सायकलीन भोंवता तो वचून एबॉम चोय तो कसो भोंवता तें कितें सगलें आपले वावर ते सायकलीन येवन करता जाल्यार आमच्या गोंयांत कित्याक ती लॉज तशें न्हू आदल्या तेंपा आमी करिना नासलें सो आय कवर अप दीस वे म्हणजे त्या लोकांक बरे नदरे हाडून घाले मागीर लोक खुशाल जाता ते एडविन बाब आमचो वेळ सोंपत येता बट नेवरदलेस आय हॅव गॉट 2 मोर क्वेश्चन्स फॉर यू म्हाका एक सांग आतां हो तुका देवान गूण दिला यू आर एक्सेप्टिंग इट इज गॉड्स गिफ्ट आनी यू आर थँकफूल फॉर दॅट डेफिनेटली जाल्यार तुका दिसना हो कोंकणी खास करून आमचे कोंकणी भाशेंतली कांतारांक घडपाक ही कला फुडें वचपाक जाय मुखार वचपाक जाय दुसऱ्याचे आंगान ती जावपाक जाल्यार हे बाबतींत तुवें तरणाट्यांक भुरग्यांक तांकां थोडी भोव कला आसा रोसपाची तांकां हातूंत मार्गदर्शन करपाक तुवें कितें पावलां उबारलें वो कितें तुजी फुडाराक येवजण आसा डेले बाबा हांवें हें म्हाका आनी फुडें व्हडलें न्हू हांवें कित्याक पास्ट केलें कांतारां दुसऱ्यांक कंपोज करपाक शिकोवपाचें हांवें जायतो वावर केला जायतो गोंयांत केलाय ओ दुबय केलाय गोंयांत चड केला आनी दुबय केला गोंयांत चड रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळो भुरग्यांचो भुरग्यांचो ज्युनियर्स वॉटेवर ना सिनियर्स सिनियर्सांकूय
हे आज प्रोफेशनल पळय आहा तांकां जायत्या जाणांक हांवें शिकयलेले आहा सारके आनी ते एक्सेप्ट करून इतले हुशार आहाय ते आज ते टॉप लेवलाचेर आहाय ते पूण तांकां ते तेंपा कंपोजींग सजमो नासलें कितें न्ही तांकां शिकयलें जायते जाणांक शिकयलें आनी ताच्या उपरांत हांवें म्हजे सेंचुरी शोआक पर्यंत हांवें सांगलेलें कोण भुरगीं आहल्यार खुशी आहल्यार येयात म्हजें कंपोजींग शिकोवपाक आतां 4-5 म्हणून येता म्हज्यान बरें कंपोजींग करता भुरगे आनीक चलता अजून चलता आनी कोणाक खुशी आहल्यार हांव सांगता कॉन्टेक्ट करा म्हाका आनी कंपोजींग शिकोवंक जाय कित्याक न्ही कांतारां येयले बगर आमचे कोंकणी आनी वयर पावचे ना कित्याक ती पोरणी कांतारां मरोन वसत आसा जाता सो न्यू कांतारां येवंक जाय आनी ती चालू उरपाक जाय आनी माय पायक हांव सारको सॅल्यूट करता भुरग्यांच्या हाताच्या भुरगीं खरें तांकां ती म्हाका म्हजेशी धाडटा म्हणजे ऑन नेट देखून शिकपाक आनी सगल्याक ती प्रमोट करता आपल्या भुरग्यांक एडवीन बाब एक सांगशी हो जो शो चॅट शो पळयतात तांकां गिता रोस्तेल्याक पयलो आनी व्हडतो गूण कितें आसूंक गरज ताच्या आंगान गिता रोसप्याक हय पयलो गिता रोसप्याक पयलो सजमोंक जाय टॉपीक कसो आहा तो पयलो आमी त्या लेवलाक वयतात आतां एक समज सादो विशय आहा कितें एक बॉटलाचेर विशय आहा ताचेर ताणें पयलें चिंतप करूंक जाय कितें हाचेर हांव कितें सांगतलो दीट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बेश्टें बॉटल म्हणल्यार जायना न्हू बॉटल आतां कितें करता उदक कॅरी करता उदक कितल्या मनशाक शिरी पडटा गरजेक एक्सिडंट जाता थिंगा ती बॉटली पावता आनी कितें हाचेर पयलो स्टडी करूंक जाय पयली स्टडी केली मागीर ताचेर तुवें वर्क आवट केलें तेजें कितें स्टार्टींग तुवें एंट्रो कसो घातलो ताका बॉटल करून कोणें बॉटल केली म्हूण कितली बरी बऱ्याक पडली पळय आयज ते बॉटलीक लागून कोणाचो जीव सारवार जालो मागीर तुवें एलोबरेट करपाक जाय तो सारको देन फॉर कंपोजींग यू हॅव टू यूज युअर ग्रामर जाय ते आमचे कंपोजर करिना ग्रॅमर आनी वॉकॅब्युलरी इम्पॉर्टंट न्हू हांव कित्याक एका मनशाक मानता सॅल्यूट करता तो मिंगल रोड ताका शिकोवप नासलें ताची कंपोजिशन्स कितें पावरफूल आयज हांव कंपोजर जालो हांवें जायती इनोवेशन्स केली ही ताका बाड्याक तितलें शिकोवप मेळोंक ना ताका ती एज मेळोंक ना आमकां एड्युकेशन मेळ्ळें सो वी आर एबल टू ग्रो अप विथ आवर कंपोजिशन्स तें ताका मेळोंक ना ताका फावो जावना तें पूण तेचे उद्देशी हांव शिकलो भुरगे पिरायेरूच तो मेळ्ळो पूण हांव ताका ग्रेटफूल सॅल्यूट हे ऑलवेज ताका मागणें करता तेजे पासून ताच्या घराशी गेल्यार तेजे घराशी भोंवडी मारता बेश्टे पिसो येसो म्हणजे हे सुवातीक जियेलो केदो कंपोजर तो सायबा येसो जायत्या गोंयकारांक ताची अजून मेरेन तितली खोलायेन खबर ना हें आमचें दुर्दैव आतां म्हाका तियात्र अकाडेमी स्पेशल तेचे कांतारा म्हणपाक म्हाका वेल्लो हांवें म्हज्या लायफान कोणाचें कांतार म्हणूंक ना पूण मिंगल रोडाचें म्हणलें खुशाल काय तुका व्हडपण वगलें हांव सारकें एडवीन बाब लास्ट क्वेश्चन आतां तुजी फुडली येवजण कितें फुडली येवजण म्हणल्यार कोंकणी संगीत मळार म्हजी जायत्यो येवजण आहा जायत्यो आहा म्हज्यो आतां हांव गोंयांत येतोगूच म्हजो वावर सोंपल्या उपरांत कितें जायतें करपाचें मतीन आहा म्हज्या आनी चडशें हांव भुरग्यांक पासत करतलो आतां व्हडलें करता आपलें करता पूण म्हाका भुरग्यांक प्रमोट करपाचें भुरग्यांक ट्रेन करपाचें भुरग्यांक कांतारां शिकोवपाचें भुरग्यांचें म्युजिकल शो करपाचें जायते येवजण आहा म्हज्यो सो देवान आदार दिल्या प्रमाण मागता हांव आनी तुमचे असल्या सदांच म्हाका सपोर्ट केला आनी ही एक वीश म्हजी जाली म्हणटूच म्हाका दिसता म्हज्यो सगल्यो विशयो कवर जाले अशें लायफाच्यो एडवीन बाब चड देव बरें करूं तुका चड देव बरें करूं डेले बाब बरे भाशेन उलयलें आनी बरें दिसलें म्हाका तुजे विशयो वेगळेच लागले आयज जायतो तुवें वेळ दिलोय आमकां आयज आनी वेळ काडून आमच्या स्टुडियोन आयलोय देव बरें करूं तुका देव बरें करूं तर म्हाका दिसता न्ही हो जावन आसलो एडवीन डिकोस्ता एक नामनेचो गिटार रोसपी कांतोरीस आनी म्युजीक प्रोड्युसर आनी तशेंच आमी आतांच आयकलां कितल्यो तांणी सीडी केल्यो कितल्यो कॅसेट्स केल्यो आयज मेरेन तो ताची जो देवान ताका गूण दिला गितां घडपाचो तो चालूच दवरता आनी तो देवाक ल्हानविकायेन आर्गां दिता की हो गूण आपणाक रोचपाचो देवा कडसून आयलो म्हण जोरी तो तुमच्या आंगान गितां रोचपाचो गूण आसा तो मुखार व्हरात पळयत रावात तुमची आवडीचें चॅनल द CCR TV चॅनल देव बरें करूं